John chapter 16 verse 13 सतत सोपवितत्व आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वनपा वयतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लें सुद्धा उलयतलो. त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. Psalm chapter 51 verse 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. ए देवा, एक नवो तीर ओतमो मुजे भितर घाल. Romans chapter 8 verse 26 तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मो समचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. Micah chapter 3 verse 8 पूण मुजे विशीं सांगची जाल्यार हांव सक्तीन बरोवन आसा. तरीच परच्या आत्म्यान हांव बरलां. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर्ण आसा म्हूण तुमी नेणान. Psalm chapter 143 verse 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूंक. Romans chapter 8 verse 13 कित्याक रक्तामासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तामासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. Psalm chapter 31 verse 5 तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, तुवें म्हाका सोडयलय तरेस्परा विश्वासी देवा. Romans chapter 8 verse 14 जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता तीं देवाची भुरगीं. Psalm chapter 31 verse 5 तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, तुवें म्हाका सोडयलाय तरेस्परा विश्वासी देवा. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 हो सोमी म्हळ्यार आत्मो, आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा.